हॅलो एवरीवन. आयज एक सोशल मिडियाचेर डिस्टर्बिंग व्हिडिओ व्हायरल जाता जो एक जाणटो मनीस तेका दोग जाणां मारतात की तो मातसो युरीन कितें तेणें घरान भितर केलें काय भायर गेल्लो म्हणून. तो भायर कित्याकूच गेलो अशें म्हणून तांकां खंय लज जाली आनी तेंच्यांनी ताका मारलो. तो भुरगो दादलो म्हणटा आमी तुजे कितें गुवाचे कपडे धुयना, तुमी कितें तुजे कितें आमी गुवाचे कपडे धुताना आमकां कितें गुवाची घाणी आमी घेयना, तुका हे आनी ते म्हणून ताका मारूंक लागलो. जाल्यार हांव तो व्हिडिओ शेअर करता तुमकां, ते मेळून तुमी पळोवंक. तुझे आम्ही करताय मुलगा तुझे आम्ही बाहेर मारताय लोकांना आम्ही सोशल मारतले तोंड फोडतले हल्ली करून. सो ती म्हणटा तोंड फोडटले मारतले म्हणटा. सो हांव आमच्या गोंयच्या सीएमांक सांगूंक सोदतां की असल्या केसी जी आसा हेंचेर मातशें जाता तितले बेगीन एक्शनां जावपाक जाय आनी हांकां दोगांयकूय भितर उडोवपाक जाय. काडून तुमी कितें भुरगीं जावं तुमी फॅमिली कितें उपकार करिना. तुमचो फॅमिली मेंबर तो तुमकां काडपाकूच जाय. आयज तेका आसा जाल्यार फाल्यां तुमकां आसा. तुमकां कितें जाणटेपणां येयनासतना रावचें ना. येता सगल्यांक जाणटेपणां आसा. जर आयज काल हांव सगळ्या लोकांक सांगता, स्पेशली हांव सिनियर सिटीजनांक सांगता, तुमी मरचे पयलीं जे भुरग्यांच्या नांवार घरां करतात, प्रॉपर्टी करतात, पयशे तांकां सगळे तांकां तेंच्या लायफ तुमची आख्खी लायफ भरची जोड कश्टाचे पयशे तुमी भुरग्यांक शिकोवपाक जावं तांकां आनी कित्याक तुमी तांकां हें करता, तेंच्या लग्नाक पयशे, तेंचे जल्मान येयले तांकां पयशे, भुरग्यांक जल्मान पोटान येयलो की मरसर तो पयसो खर्च जाता. आनी भुरगीं थोडी आसा ती थोडी भाव भयणी देखून आहा ती अशी मागीर फॅमिली मेंबरांक मारता. सो हेजेर आमच्या गोंयच्या सीएमांक हांव इतलें सांगूंक सोदता, जे जे सिनियर सिटीजनाचेर अत्याचार जाता तेंची घरां तेंच्या नांवार परतून रिटर्न जावची म्हणून आमी रिक्वेस्ट करता. आनी सगळ्या सिनियर सिटीजनांक बी सांगता की जर तुमच्यांनी घरां आपल्या भुरग्यांक दिला जे तुमचे इमोशनली पळय आसा, आतां आपूण जाणटो जालो आयज फाल्यां मरतली आसून दी, आपले गुमूत तीच काडटा आनी कोण काडटलो, आपणाचो फाल्यां कोण करतलो, जाल्यार तुमी तशें भिवपाक जायना. तुमच्यांनी गव्हर्मेंटा कडेन हेल्प मागपाक जाय. जर गव्हर्मेंट हेल्प करिना जाल्यार आमच्या असल्यां कडेन हेल्प मागा. आमी काडटा तुमचे गुमूत, आमकां तुमचें कांयच नाका, आमी काडटा तुमचे गुमूत. पूण असले मार खावन असले नरकान जगचे परस तुमी बरे भाशेन जगात. जशी तुमी भुरग्यापणांनी व्हडली जाल्या तशी जाणटेपणाय तुमची भुरग्यापणा भाशेन वचपाक जाय. तुमी असले त्रास काडी नाकात. आनी जे कोण तांकां मारता पळय तांकां पब्लिकाक दिवपाक जाय. आयज काल पब्लीक ओगी रावता फक्त कितें सगल्यांच्या घरान चलता हें ना अशें ना. सगल्यांच्या घरान जाणटो मनीस जालो की तुमकां खबर आसतलें आमगेर बी एक ओल्ड एज दादलो येवन रावलोलो, तो बी तसोच करतालो. बाथरूम आख्खे मेळ्ळे तेंचे जाणटे जाले म्हणटकच भुरग्यापणां तांकां आसता की तांकां थोड्यांक तकलेन सारकें हें जायना, तांकां कळना ती आपूण कितें करता तांकां कळना. केन्ना केन्ना तेंची मेमरी बरी आसता, केन्ना केन्ना तेंची मेमरी सारकी आसना. सो ते मातशें आमच्यांनी अंडरस्टँड जावपाक जाय तांकां. तुमी अशें मारता अशें मारप म्हणल्यार जानवर जाले मरे तुमी. जानवरां देखून अशें करिनात मरे. हेजेर गव्हर्मेंटान आनी पुलिसान बेगीनचे बेगीन एक्शन घेवपाक जाय. कितें आमकां जाल्यार सारकें वायट दिसलां तें. आमी जाणा जाणटे मनीस जेन्ना आमी कोणाक वाडटा आमकां देखून लोक सांगता श्रेया दवरनाका तांकां तेंचे खूब हाल आसता, ते खूब त्रास आसता, तेंचे सगल्यांचेच त्रास आसता. थोडी काडटा ओल्ड एज होमांनी आपल्या आवय बापायक घालता. तशेंच तर काडून तुमकां ल्हानपणान काडून आश्रमांनी उडयल्ले आनी आपूण जाय तशी मजा मारलेली जाल्यार तुमी कितें करपाचें. तुमकां जर आवय बापायनी शिकोवंक दिवंक नासलें चला वसा तुमी काम करा आनी शिका म्हणल्यार तुमी कितें करपाचें. आपली प्रॉपर्टी अशीच हांकां तांकां दिल्ले जाल्यार जेन्ना तुमकां प्रॉपर्टी जाय तेन्ना तुमी आवय बापूयक सारकी चाट्टात, बरी करतात मरे. जाल्यार तुमकां जाणट्या मनशाची सेवा करपाक इतली आर लागता. काडटा उपकार करिनात तुमी. काडले गुमूत तुमी उपकार करिनात. सो हे उपकारान घ्या नाकात. तेंच्यांनी तुमचे केल्ले ल्हान आसतना आयज ते तुमकां करचें पडटा. गिव एंड टेक हो लायफ आख्खो गिव एंड टेक आसा. जाल्यार तुमी जर तेंचे 5-10 वर्सां तेंचे काडूंक शकना जाल्यार लस तुमचेर. तुमचे लस तुमच्या हल्ल्यानी वचून खंय कट्ट्यान उदक घेवन बुडोवन मरपाचें. सो हे जे व्हिडिओ आसा हांव तुमकां शेअर करता. जाता तितले बेगीन आमकांय खंयसून आहा पळय ते आमकां अजून कांय
कोणा शेअर केला पळय तो मॅटर खंयसरलो खंयच्या हितूंतलो म्हणून आमकां कांय खबर ना. जशें आमकां कळटलें आमी तेंचेर पुलीस केस करतले. थँक्यू.